दर्यादेग वाठारांत बोगस डेंटिस्टांचो सुरसुराट, फॉरेनरांक तशेंच थळावे लोकांक चल्ला नागोवपाचें काम, लोकांनी रावचे सादूर, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचें विधान. वाघ संरक्षित वाठार अवश्य करचो, मात पयली रानांनी रावपी लोकांची घरां आनी उत्पन्न तातूंतल्यान भायर काडात, कामगार फुडारी आनी सत्तरीचो थळावो पुतीगांवकाराची मागणी. परवरी टीव्हीएस शोरूमा मुखार राती उसरा भिरांकूळ अपघात, अपघातात तिघांक मरण, दोन गंभीर जखमी. सामोसाच्या नावान ड्रग्स विकपी युनुस माताजी या मनशाक कुडचडे पुलिशेन केलो अटक, हॅश ऑयल केली जप्त. ताळगांवां भाजयेचो मळो फुलयता 70 वर्सां पिरायेचो शेतकार, तरणाट्यांनी व्हरचें हें दायज फुडें, शेतकारान मारला उलो. आनी ब्रह्मकर्मणी 70 ब्रह्मदेवाच्या आवाठांत देवस्थान समितीनी थळावेंनी लायले वडाचें झाड, सैमाचो आदर करीत भूतकाळाची जाणीव दवरून थळावेंनी लायलें झाड.